everyone. So आज आसा 21st February and finally after waiting for so long finally आमकां कन्फर्मेशनाचो कॉल येयल्लो आसा प्रयागराज वचपा खातीर. सो स्टे ट्यून्ड. पॅकिंग बी सगळी फास्ट फास्ट केली आमी आनी आतां आमी रेल्वे स्टेशनाचेर वचपाक रेडी जाल्या. बाय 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 चुगो चुगी बाय बाय बाय. तर तुम्ही पोवू शकता की माझ्या कॅट्सांक तर म्हाज्या पडलेलेच ना. स्टील हांव तांकां बाय म्हणून आतां थिवी रेल्वे स्टेशनाचेर पावला. आमकां रिपोर्टिंग टायम 5 सांगलेलो आयज तांचो. लिटरली तुमी बिलीव करूं शकना की आयज ट्रेन वचपाची आसा आनी आयज आमकां सकाळचो 11 कॉल येयला की आयज आमची टिकेट कन्फर्म जाला म्हणून प्रयागराज वचपा खातीर. म्हाका जाल्यार आजुनूय बिलीव जायना. सो आतां पळोवया केन्ना ट्रेन येता ती आनी सगळे लोक येवन हांगा रावलेले आसा. खूब एक्सायटेड आसा आमी. अजुनूय आमी वाट पळयता. अजुनूय आमची ट्रेन येवना. मडगांवच्यान सुटला खंय आत्तां ट्रेन. सो मे बी हांगा पावपाक एक अर्दवर तरी लागूं शकता. म्हाका अशें दिसता की आमकां कितें बी इन्फॉर्मेशन सांगता लिटरली अननेसेसरी. म्हाका लिटरली खबरच ना की एक्झॅक्ट कितें इन्फॉर्मेशन सांगपाची. सगळे लोक ट्रेनीचे वाट पळोवन थकले पूण आजुनूय आमची ट्रेन येयना. 5 आमकां यो सांगलेलें आनी 7 ट्रेन आसतली म्हणून सांगलेलें पूण आजुनूय आमची ट्रेन येत ना. 8 जावपाक गेली तरी ट्रेन येयना. हांगा पळोवंक गेल्यार भलत्योच ट्रेन येता पूण आमची ट्रेन आजुनूय येयना. वाट पळोवन पळोवन भोकूय लागली आमकां. सो आमी आतां चिप्स खाता. फायनली 3 वरां मागीर आमची ट्रेन येयली. तुमी पळोवं शकता. आतां आमी बेगीन धांवत धांवत आमच्या डब्या कडेन वयता कॉज ट्रेन हांगा चड वगत रावची ना. गावता थंय लोक चडल्या म्हणून खुबूच गर्दी जाला कित्याक ट्रेन हांगा खूब वगत रावंक ना. आनी आमच्या वांगडा तर व्हडलो जोक जाला तो तुमकां मागीर सांगता. खूब स्ट्रगल करून फायनली आमकां आमचें सीट खंय तें गावलें आनी आमकां जेवणूय मेळ्ळें. सो आतां आमी जेयतलीं आनी न्हिदतलीं. गूड नायट एवरीवन. आतां हांव खूब टायर्ड जाला सो आमी फाल्यां मेळुया. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आयज आसा डे 2 दॅट इज 22 फेब्रुवारी. आमी प्रयागराज फाल्यां पावतली दॅट इज 23 फेब्रुवारीक. मे बी आमी सकाळीं 10 पावतली किंवा 9. आमी ट्रेनीन आसा आनी वडा पाव घेवंक ना अशें जावंकूच शकना. सो आमी आमचो आयचो ब्रेकफास्ट वडा पाव खावन केलो. आयज दीस बरा नासले. खावपाचे व्हिडियो म्हाजे खूब दिसतले तुमकां कॉज आनी म्हाजे कडेन कांय काम नासलें. सो म्हजें फेवरेट काम करी जें खावपाचें. हे कितें काय म्हटल्यार म्हजो एस्थेटीक व्हिडियो दॅट इज एपिक फेल. काल हांवें तुमकां सांगलेलें आमच्या वांगडा व्हडलो जोक जालो म्हणून. तो आयज हांव तुमकां सांगता. आमी बेगीन बेगीन ट्रेनीन चडली ट्रेन वचत म्हणून आनी आमकां खबरूच ना की आमचो सीट नंबर कितें तो. सो थंय ज्या लोकांक अपॉयंट केल्ले की सांगपाक कोणाक जर खबर ना जाल्यार ताका आमी विचारलें जाल्यार तो सांगता की तुमचें नांवूच ना म्हणून. आनी आमी आतां पॅनीक दोगांय कित्याक हांव आनी म्हाजी मम्मी थंय चडल्या कितें तरी करपाचें तेंच कळना. कोणाक तरी विचारपाचें. लकिली एक आमकां कॉल येयलो आनी तो आमकां विचारता तुमी ट्रेनीन चडला काय म्हणून. आमी सांगलें हय आमी ट्रेनीन चडला म्हणून सांगलें. मागीर आमी विचारलें तूं आमचो नांव खंय आसा काय म्हणून विचारलें जाल्यार ताणें कट केलो फोन. मागीर आमी परत ताका ट्राय केलो. मागीर खूब वक्तान अशें ट्राय करून ताणें सांगलें की तुमचो अमक्या अमक्या कडेन नंबर आसा म्हणून. सो आमी मागीर कशी करून थंय गेली. सपोज त्या मनशान आमकां कॉल करूंक नासलो जाल्यार आमकां कळचेंच नासलें की आमचें नांव आसा तरी खंय. कॉज एक तर भायर डिस्प्ले केल्ली नांवां आतां इतके डबे आसले की खंय तरी म्हणून सोदता आसली. आनी एवरी डबे आसले तितूर जे मनीस अपॉयंट केले तेंचे कडेन तितकीच नांवां आसली. एक्स्ट्रा नांवां कांयच नासली. म्हणजे आख्खे फूल लिस्ट तेंचे कडेन नासलें. सो थँक गॉड की कोणी ते आमकां कॉल केलो आनी आमी कशें तरी करून आमचें खंय म्हणजे सीट आसा थंय पावली. खरें सांगता हांव जाल्यार इतकें भिलें की म्हाका लिटरली अशें दिसूंक लागलें की सकाळीं आमकां कन्फर्मेशनाचो तो कॉल येयल्लो न्हू तो खऱ्यांनी एक प्रँक कॉल आसलो. बट थँक गॉड तशें कांयच जावंक ना. वो आमचो श्याम मातोंडकर काका तो आमकां एक्सप्लेन करी की प्रयागराज कितें कितें आसा खंय खंय वचपाचें कित्याक तो ऑलरेडी थंय वचून येयला. सो दीस टायम तो आपल्या फॅमिलीक घेवन थंय परत वयता. सो ह्या काकान आमकां सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा. थंय वचून खंय वचपाचें खंय रावपाचें कितें आसतलें आनी सगळें सांगलेलें आसा. सो आमी ट्राय करतली की तेणी सांगलां तशेंच फॉलो करून आमी वयतली. सो तुमी चिंतता आसतली की इतकी लॉंग जर्नी आनी आमी टायमपास कसो केला. सो हांगा सगळ्यांनी कार्ड्सांनी बीन खेळून टायमपास केला. मेंडीकोट खेळटालीं सगळीं.
हांव खेळोंक ना कॉज म्हाका मिनीकोट खेळपाक कळनासलें, बट हांगा सगळे खुबूच इंट्रस्टान सामके खेळटालीं आनी मज्जा येताली सारकी तांकां पळोवंक. दनपारां आमकां जेवपाक हें जेवण दिल्लें. आयज गुलाब जामून आसलो. गुड इवनिंग एवरीवन. आमी पावला खांडवा जंक्शन आनी एक 15 वरां जाय आमकां प्रयागराज पावपाक. आजून तरी आमकां ट्रॅव्हलिंगाचो व्हडलोसो कांय त्रास जावना आनी जेवपाक स्नॅक्स खावपाक सगळें टायम टू टायम मेळ्ळा. आनी जे आमकां खावपाक जेवपाक एंड स्नॅक्स बी प्रोवायड केल्ले ते एज पर टू मी तरी खऱ्यांनीच बरें आसलें. असोच आमचो हासत खेळत डे 2 सुद्दां सोंपलेलो आसा. फाल्यां आमी पावतली प्रयागराज. सो टिल देन बाय बाय अँड गुड नायट. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आयज आसा डे 3 आनी भरपूर थंडी आसा आनी आमची ट्रेन ऑलरेडी डिले आसा. सो मे बी आमी 2 बीन प्रयागराज पावतली. आयज जो आमकां ब्रेकफास्ट मेळ्ळा तो आसा बटाट्याची भाजी आनी चपाती आनी हो सामोसा हांवें विकतो घेतलेलो आसा. गायज आमचो प्लॅन जाला चेंज. आमी प्रयागराज जंक्शनाचेर देवची ना, आमी नैनी स्टेशनाचेर देवतली. थंयच्यान मागीर आमी फुडें वयतली कित्याक ट्रेन आमची खुबूच डिले जाल्या. सो थंय कितक्यांक पावतली कांयच आयडिया ना, तो तेज्या खातीर आमी पयलींच देवतली. सो गायज फायनली आमी हांगा नैनी जंक्शनाचेर देवलेली आसा कित्याक प्रयागराज जंक्शन आमी देवची ना बिकॉज तो जंक्शन खूब फुडें आसा आनी थंय खूब ऑलरेडी गर्दी आसतली. सो थंय आमी देवची ना. सो हांगा देवलेली आसा. सो हें फुडें आमी रेल घाटाचेर वयतली आनी थंयच्यान संगम स्थानाचेर वयतली. सो आतां आमी चलत वयता एंड लेट्स सी की आमकां कितें मेळटा जाल्यार रेल घाटा कडेन पावपाक कितें मेळटा जाल्यार खूब जाय. ओके, नाल्यार चलत वयचें पडटलें बिकॉज हांवें तरी अशें आयकलां की रोड्स फूल ब्लॉक जाला थंय. सो लेट्स सी. असो आमी 6 जाणांचो ग्रूप करून फुडें वयता बिकॉज जितको कमी ग्रूप तितको बरो आनी आमी शेणची बीन ना. तर आजून आमकां खूब चलपाक जाय. आजून गाडयेचो बी कांय इंतजाम जावंक ना. सो संगमार वयतले जाल्यार खूब चलचें पडटलें आमकां. हांव ऑलरेडी थकलेलें आसा आनी आमची अर्दी वाट सुद्दां अजून जावंक ना. खूब चलपाक जाय. आय स्वेर. आमी अशी कशी एडजस्ट करून सगळीं बसला बिकॉज आमचें खूब सामान आसा आनी सामान घेवन आतां डायरेक्ट आमी संगमाचेर वयता. रूम बीन कांयच करूंक ना अजून. आमी रिक्षांतल्यान देवली आसा आनी आतां रेल घाटा कडेन परत चलून वयता. आतां चड पयस ना बट खूब चलचें पडटलें. अजून बीन वाट सोंपना आमची. खूब चलपाक जाय. एक्स्ट्रीम लेवल चलपाक जाय. माय गॉड. आमी ऑलमोस्ट घाटा कडेन पावलेली आसा. रातींतले हांव खूब गर्दी आसा.
देवळातले आम्ही चलत असा आम्ही अरेंज घातले पावले ऑलरेडी बट आता आम्ही आमकां संगमाचेर न्हांवपाक जाय त्रिवेणी संगमाचेर सो आतां आमी पळयता की बोट खंयच्यान घेवपाची सो बोट घेवन आमी थंय वयतली ऑलरेडी सांज जावपाक येयल्ली आसा पळोवया आतां केन्ना मेळटा खूब थकला एक्चुली चलपाक इतकें काय व्हडलें ना बॅगा आमची खूब जड आहा कित्याक आमी रूम बी कांय करूंक ना डायरेक्ट आमी स्टेशनाच्यान हांगा अरेल घाटाचेर येयल्या सो दॅट डायरेक्ट आमी हातली वयतली मागीर आमी कितें तर रूम बीन पळयतली संगमार न्हांवपाक वचपा खातीर रेडी जाल्ली आसा आमकां चेंज करपाक तर मेळपाक ना सो आतां आमी आनीक फुडें वयतली बिकॉज आमकां चेंज तरी करपाक काय मेळपाक ना आतां चितलें चेंज करतली म्हणून बट इतकी गर्दी आसा की चेंज करूंक मेळचें ना आमकां सो त्या खातीर आमी अशीच वयतली होपफुल्ली बेगीन आमकां मेळ्या पुरो व्हडलो हांगा जोक केल्लो आसा हांवें पोती हांव विसरोन येयला आतां हांव सोदता आमची पोती खंय आसा हां मे फुडें आसा पोती पावलेली आसा फायनली आतां परत म्हाका पयस चलून वचपाक जाय एकटेंच आतां आमी बोटी कडेन पावलेली आसा होपफुली बंद नाल्यार पुरो पूण तरी म्हणी की आतां बंद म्हणून फायनली आमी बोटीन बसलेली आसा आनी आमचो संगमाचेर आतां आमी स्नान करतली सो एक म्हणूंक शकता द वेट इज ओवर हांव एक्सायटेड आसा केन्ना पावता कशें जालें एकदां आनी आमी सगळीं बसल्या ह्या दोग जाण भैयाक आमी खूब रिक्वेस्ट केले मागीर जावन तो आमकां व्हरता खुबूच रेट सांगतालो तो बट कशें करून एक 2-3 हजार तरी पर पर्सन सांगतालो बट आमी कशें तरी करून 1500 पर पर्सन करून वयता हे सुद्दां खूब म्हारग कॉज हरशीं इतके ते घेयच ना म्हाका दिसता एक 100-200 रुपया घेता आसतले नाजाल्यार तेज्याकून कमी घेता आसतले बट फायनली आमी वयता ते आमकां इम्पॉर्टंट तुम्ही हे पोवू शकता आमी सगळीं खूब एक्सायटेड आसा तुम्ही पोवू शकता हे सगळे कितके सुंदर दिसता वो नजारा पळोवपाक लिटरली म्हणजे वर्थ इट येवपाक हांगा खरें सांगता कितकी गर्दी आसूं कितें आसूं वर्थ इट एक 5 ते 10 मिनटां भितर आमी त्रिवेणी संगमाचेर पावली फायनली हांव संगमाचेर येयल्लें आसा आनी संगमाचेर स्टार्ट बीन घेतलेली आसा फायनली तुमी पळोवंक शकता हांव त्रिवेणी संगमाचेर आसा खूब हॅप्पी आसा आतां डायरेक्ट फाल्यां सगळे टेम्पल्स आमी भोंवून काडटली हांगा रातचो व्यू पळया कितको बरो दिसता सारको खुबूच म्हणजे खुबूच सुंदर दिसता
आता आम्ही रिटर्न अरेल घाटार वयता. खरेंच सांगता अरेल घाटार जर कोणी बी येयल्लो आसा आनी जेंच्यांनी आमकां एडवायस दिली न्हू की अरेल घाटार येवन मागीर तुमी संगमाचेर नावता, तो खऱ्यांनीच बेस्ट एडवायस आसलो. म्हणजे सगळें सारकें जालें आमचें. लेट जालो, काळोखूय जालो, बट ना म्हटल्यार सगळें आमकां जे आसलें तशेंच जालें. आता आमी अरेल घाटार परत वयतली आनी थंयच्यान मागीर पयतली आमी फुडें रूम करपाचो काय ना आनी खंय वचपाक जाय जाल्यार तेन्ना आमी थंय पयतली. आम्ही अरेल घाटाच्यान पायलट करून येयल्या आनी येयली. ओके, सो आतां आमी हांगा जे आमचे बाकीचे लोक आसा थंय पावल्या. प्रयागराज मेन प्रयागराज खंय आसा पळय थंय पावल्या. सो आतां आमी आमचे टेंट खंय आसा थंय वयतले. आमी आजुनूय आतां टेंट सोदता. ओके, कॉज जो टेंट आमकां अलॉट केल्लो आनी सांगलेलो की ह्या टेंटान वचपाचें म्हणून तो ऑलरेडी फूल जाल्लो आसा. सो आतां पळोवया खंयचो मेळटा तो. कॉज खूब लोक येयला न्हू, तेज्या खातीर सारकें मेळप बीन ना. लेट्स सी. भुकूय लागल्या कित्याक आमी म्हाका दिसता लास्ट एक ब्रेकफास्ट केल्लो तितको, तेज्या मागीर बेश्टें कितें कितें खाल्लेलें, बट अशें जेवंक बीन कांयच ना आमी. So let's see. खूप म्हणजे एक्स्ट्रीम लेवल. आता आम्ही आमच्या टेंटात सामान दवरला. मातशें कितें खाल्लें, आमचे कडेन कितें आसलें तें, भायर कांय खावपाक सोंग ना. आनी आतां आमी ते बरो मिला लागला बोडगिणी जात्रे भशेन जायंट व्हील बीन सगळें आसा तें पळोवपाक वयता. रातची 11:30 जाला तरी सुद्धा कितकी गर्दी आसा ती पळया. जे अयोध्या राम मंदिर आसा ते सेम हांगा केला तेंच्यांनी. मुर्ती बीन सेम आसा, भितर सगळें सेम आसा. राव तुमकां दाखयता. ह्यान भायर हांगा खूब कितें कितें असलें, लायक जॉयंट व्हील असलें, हॉरर हावस असलो आनी कितें कितें डिफरंट रायड्स असल्यो. मागीर तुमकां हे व्हिडिओ काडपाकूय मेळटालो. आनी हे सगळें सामान असलें ते काडा 10 रुपयाचे असले. मागीर हे फोटो फ्रेम्स, कपडे, खावपाचें सामान आनी हे ज्वेलरीज आनी खूब कॉस्मॅटिक्स आनी खूब कितें कितें मेळटालें. तर आतां हांव शॉपिंग करता. सो गूड नायट, आमी फाल्यां मेळया. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आयज आसा डे 4 आनी आयज आमी सगळे टेम्पल्स भोंवतली. घाट थंय आसा ते भोंवतली. एंड मागीर आमची रोखडी ट्रेन आसा 9 सुमार. सो त्या खातीर आमकां आयज जाता तितकें आतां बेगीन सगळें करचें पडटलें. आता आमी बडे हनुमान मंदिर वयता.
खूप गर्दी आसा आनी खूब चलपाक बी जाय. गरमी सामकी खूबच आसा हांगा, म्हणजे खूबच. रातची तर खूबच थंडी आनी सकाळची खूबच गरमी. हांगा बडे हनुमान मंदिर वचपाक खूबच लायनी आसा. म्हणजे ही आमची लायन आसा, परस ऑपोजिटूय लायनी आसा, आनीकूय खंय लायन आसा. हे पळोवन आमकां दिसलेलें की आमी म्हाका दिसता 3 वरां तरी हांगाच उरतलीं, बट तशें कांयच जावंक ना. अर्द्या वरा भितर आमचें दर्शन जालें. ये श्री जगदीश भगवान का मंदिर. आज के लिए बस इतना ही. सो बाय बाय. हेज्या मागीर आमी रेल्वे स्टेशनाचेर गेली आमचें सगळें सामान बीन घेवन. बट अनफॉर्च्युनेटली आमची ट्रेन खूबच डिले जाली, 7-8 वरां डिले जाली. सो आमी थंय खूब वगत रावली. तर ह्या ट्रॅव्हल ब्लॉगान इतकेंच. आमी फुडल्या ट्रॅव्हल ब्लॉगाक मेळया. टिल देन बाय बाय, अँड डोंट फॉरगेट टू लायक, कमेंट, शेअर अँड सबस्क्राईब.